तर नमस्कार सगळ्यांक, माझे नाव रुशांक नायक आणि हांव गोवा युनिवर्सिटीचो एक भुरगो। आमी सांगपाचें म्हणल्यार फाटले 3 तारखेक हांगा गोवा ह्या विद्यापीठान एक इलेक्शन जाल्लें, जे फर्स्ट टायम अशें जाल्लें की पयलीं कितें जातालें, सगळे GR निवडून येताले आनी ते एक्झिक्युटीव पॅनल निवडून हाडटाले। बट ह्या फावटी फर्स्ट टायम इन गोवा युनिवर्सिटी एक्झिक्युटीव पॅनला खातीर सगळे युनिवर्सिटीक वोट करपाक मेळिल्ले। आनी ते सांगपाचें म्हटल्यार 3 तारखेक आमचे पॅनल जे टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी जे आसा ते भुरग्यांनी केल्ले पॅनल आनी भुरगे वांगडा व्हरतले हे ओत घेवन आमी इलेक्शनाक गेल्ले। आनी तशेंच जाल्लेलें आसा, NSUI बॅक्ड पॅनलाक आमचे TFU हे पॅनलान हरलेले आसा आनी हे आमची 9 वर्सां चलताली, हे आमचे 10वें वर्स, आमी एक डेकेड कंप्लीट केल्लेलो आसा। आनी सांगपाचें म्हटल्यार बाकीच्या पार्ट्यांक कितें दिसलेलें की वर्सान एकदां जशी अळमी उगवता पळय तशी ह्या वर्साय तेंचें कितें उगवप जातलें काय म्हणून, पूण तशें जालें ना। सगळे भुरग्यांनी आमकां परत एकदां सपोर्ट दाखयलो, परत एकदां आमी भुरग्यांचो विश्वास जिखलेलो आसा आनी भुरग्यांनी आमकां विश्वास दाखयलेलो आसा कारणान आमी तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। देव बरें करूं। हांव खूब जाण आसा आमच्या वांगडा, वेल विशर्स, आमचे फ्रेंड्स जे आमकां सपोर्ट करपा आयिल्ले अशे खूब भुरगे आसा, तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणत जाल्यार खूब वेळ लागतलो, त्या खातीर सगळ्यांक परत एकदां थँक्यू म्हणटा। देव बरें करूं। आमच्या वांगडा आयज हांगा इलेक्टेड पॅनल आयिल्ले आसा आनी आमचे भुरगे आयिल्ले आसा। इलेक्टेड पॅनलान प्रेसिडेंट म्हणून आमचो सतीश खांडेपारकर आयिल्लो आसा, CSाक आमचो वैभव पळय आयिल्लो आसा, GS आमचो चेतन नायक आसा, आर्या म्हणून आमचे रिप्रेझेंटेटीव हे पॅनलान निवडून आयिल्ले आसता PhD, आनी LR आमचे प्रभा नायक म्हणून आयिल्ले आसा। आतां सतीश खांडेपारकर तुमच्या फुड्यान उलयतलो। नमस्कार, म्हजें नांव सतीश खांडेपारकर आनी ह्या वर्सा हांव गोवा युनिवर्सिटीचो प्रेसिडेंट म्हणून इलेक्ट जाल्लो आसा। सो सांगपाचें म्हणल्यार गोवा युनिवर्सिटीन खुबशे इश्यूज चलत येतात आनी लास्ट इयर हांव स्पोर्ट्स आनी कल्चरल सेक्रेटरी आशिल्लो, त्या टायमार सुद्दां आमी सॉल्व केल्ले। ह्या वर्सा आमचो मेजर फोकस आसतलो तो म्हणल्यार बस शेडीचो इशू। आतां गोवा बिझनेस स्कूल आसा, मागीर स्कूल ऑफ केमिकल सायन्सीस आसा, थंय बस शेड्स ना, सो त्यो आमी खंय तरी फुडें प्रोग्रेस करपाक ट्राय करतले ताचेर। दॅट वील बी आवर फर्स्ट स्टेप। सेकंडली आसा तो म्हणल्यार वायफाय कनेक्टिविटी आनी रेंज प्रॉब्लेम जाता, जशें की ब्लॉक A, B आनी C हातून मेजरली प्रॉब्लेम आसा। आतां ताचेर 2 सोल्युशन्स आसा, एक तर टावर घालपाचे सो दॅट मोबायल कनेक्टिविटी मेळटा, ऑर एल्स वायफाय प्रोवायड करपाचो फॉर स्टुडंट्स, कित्याक खूबदां इमर्जन्सी आसता तेन्ना सुद्दां भुरग्यांक कॉल लागना घरा कडेन। सो हो सेकंड इशू आसा। तिसरो म्हणलो जाल्यार आतां गर्ल्स हॉस्टेल टायमींग जो आमचो आसा तो 8 आसा, 8 म्हणल्यार खूबच कमी आसा, सो तो आमी एक्सटेंड करपाक ट्राय करतले टू 9 or 9:30, दॅट वील बी थर्ड। आनी हे तुमकां मेजर 3 इशू सांगले, अशे बारीक बारीक खुबशे इशू आसा जे आमी ह्या वर्सा घेतले। भुरग्यां कडल्यान जे कितें क्वेरीज येता ऑर तांकां कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते आमी सॉल्व करपाक ट्राय करतले। आनी हांव भुरग्यांक थँक्यू म्हणटा की ताणें आमकां ट्रस्ट दाखयलो फूल पॅनलान आनी भरघोस मतांनी निवडून हाडले। वोटींग टोटल जाल्ले ते म्हणल्यार अरावंड 1200 सुमार जाल्ले, सो तातूंतल्यान आमचे फूल 5 जाणांचे पॅनल जिखून आयिल्ले आसा। आतां चेतन नायक। नमस्कार, म्हजें नांव चेतन नायक आनी हांव एज अ सेक्रेटरी म्हणून निवडून आयिल्लो आसा ह्या इलेक्शनाक। जस्ट हांव सगळ्या ईच एंड एवरी युनिवर्सिटी स्टुडंटाचे देव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। इतलो म्हाका सपोर्ट दाखयलो आनी इतलो म्हाका बहुमतांनी निवडून हाडलो। सो थँक्यू सो मच ईच एंड एवरी वन। आनी अशेंच आमी फुडें सरूया आनी युनिवर्सिटीचें नांव एक उच्च स्तरार व्हरून पावया। देव बरें करूं। सो नमस्कार, म्हजें नांव वैभव निलेश पै। हांव एक पार्ट 1चो स्टुडंट आज गोवा युनिवर्सिटी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल सेक्रेटरी म्हणून निवडून आयला। पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, सगळ्या भुरग्यांनी आमच्या समोर आमच्या बरोबर रावले आनी आमकां सपोर्ट दाखयलो म्हणून। सो आतां हांव स्पोर्ट्स एंड कल्चरल सेक्रेटरी। तशें गोवा युनिवर्सिटीन आज स्पोर्ट्स आनी कल्चरल हातून आमी खुबशे इनवॉल्व आसता। सो स्पोर्ट्सान म्हणजे प्ले ऑन म्हणून आमचो एक इव्हेंट जाता आनी कल्चरलान प्लेटोनिका म्हणून गोवा युनिवर्सिटीचो इव्हेंट जाता। सो आमचे हेतू इव्हेंट्स करपाचे आनी हे करपाचे म्हणजे की भुरग्यांची जी 2 वर्सां लास्ट आसा, सो तातूंत भुरग्यां भितर जी कला आसा ती सादर करपाक आमी खंय तरी तांकां प्लॅटफॉर्म दिता। सो भुरग्यांनी तातूंत सादर करून तांचें नांव आसा तेंय वयर काडपाचें आनी गोवा युनिवर्सिटीचेंय नांव वयर काडपाचें। इतलेंच मागता भुरग्यां कडेन की तुमी पार्टिसिपेशन म्हणजे स्टडीज आमी युनिवर्सिटीन शिकपाकच आयल्या, बट खंय तरी शिक्षणाच्या बरोबर खंय तरी कल्चरल आनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी हातून तुमचें पार्टिसिपेशन आसपाक जाय म्हणून इतलेंच सांगपाक सोदता। थँक्यू। नमस्कार, म्हजें नांव प्रभा नायक। हांव मनोहर पर्रीकर स्कुलान LLM पार्ट 1 करता। 3 तारखेक जाल्या त्या इलेक्शनाक हांव लेडीज रिप्रेझेंटेटीव म्हणून जिखून आयिल्लें आसा। सगळ्या स्टुडंट्साचे मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणपाक सोदता। तांणी आमकां इतले आमचेर ट्रस्ट दाखयलो आनी आमकां जिखून हाडलें म्हणून। थँक्यू। नमस्कार, म्हजें नांव आर्या प्रभुदेसाय। हांव रिसर्च स्टुडंट रिप्रेझेंटेटीव म्हणून निवडून आयिल्लें आसा आनी हांव सगळ्या भुरग्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता की दे शोड अप एंड सपोर्टेड ऑल ऑफ अस। तुमकां कितें विचारपाचें? एक्झिक्युटीव कावन्सिलान तुमी इलेक्ट जावन येयले, कितें चॅलेंजींग आसलें? ह्या फावट चॅलेंजींग म्हणल्यार मेन आशिल्लें ते जशें रुशांकान सांगलें, पयलीं कितें जातालें, एक GR म्हणून रिप्रेझेंटेटीव जिखून येताले आनी ते खंय तरी वोटींग करताले। फर्स्ट टायम गोवा युनिवर्सिटीन ओपन वोटींग जाल्लें आनी वोटींगूय बऱ्या भशेन जालें। म्हाका दिसता 1265 वॉज द कावंट फॉर प्रेसिडेंट पोस्ट।
सो तातूंत इतलें वोटींग जाल्लें आनी दर भुरग्या कडेन पावप हो एक चॅलेंज आशिल्लो आनी तातूंत आमी पावले बी त्या भुरग्यां कडेन आनी हें आमकां खंय तरी कनेक्ट करता भुरग्यां कडेन की फाल्यां इश्यू सुद्दां आसा जाल्यार भुरगे डायरेक्टली अप्रोच करपाक येता पयलीं कितें जातालें GRAच्या थ्रू अप्रोच करचें पडटालें आतां नाव दे कॅन डायरेक्टली अप्रोच टू द एग्जिक्युटीव कावन्सील दीस इज द गुड स्टेप वीच हॅज हॅपन्ड इन गोवा युनिवर्सिटी आणि चॅलेंजींग म्हणत जाल्यार आमकां जे बाकीचे पॅनल आशिल्ले जे आमचे अगेन्स्ट आशिल्ले इंडिपेंडंट म्हण मागीर NSY बॅक पॅनल म्हण सगळ्यांनी आमचेर खूब ट्राय केली स्पेशली NSY बॅक पॅनलान आमचेर खूब डिफमेशन्स घातले आमी अशें आसा तशें आसा म्हणून बट भुरग्यांक मॅन्युप्युलेट करपाक पावले ना कित्याक भुरगे आमचे पॅनल जे आमी सगळ्यांनी भुरग्यांनी तयार केले ते सोडून भुरग्यांनी खंयच गेले ना परत एकदां टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी हे पॅनल ओडून दाखयले आनी हेजे फुड्यानूय जितली वर्सां युनिवर्सिटी चलतली तितली वर्सां टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी हे पॅनल चलतले अशें आस बाळगितान भुरग्यांक परत एकदां थँक्यू म्हणटा कितके पॅनल आसले तुमी ह्या फावट 2 मेजर पॅनल आशिल्ले ते वन वॉज NSY बॅक पॅनल आनी सेकंड वॉज टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी आनी थोड्या जाणां इंडिपेंडंटूय राविल्ले ABVP पॅनल ना ABVPन पॅनल घालूं ना कित्याक ते खबर ना म्हाका रिजन्स बट दे हॅड नॉट पुट द पॅनल तुमकां खंयचो बॅक टाकलो कोणी टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी ना आमकां कोणाचो डायरेक्टली बॅक असो नाशिल्लो वी वर टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी म्हणून फुडें सरिल्ले भुरगे सो दॅट्स अबाउट इंडिपेंडंट पॅनल इंडिपेंडंट पॅनल हांगासर गोवा युनिवर्सिटीन सेफ्टी कन्सर्न कित्याक हांगा सेक्युरिटी ना आनी कॅमेरा ना ताजेर तुमी कशें कितें फुडें एक्चुअली सेक्युरिटी ना हे रॉंग सेक्युरिटीज असतात रातचे उदक ते पेट्रोलिंग चलता तुम्ही जर केन्ना येयले रातचे 10 येयात 11 येयात यू विल सी द सेक्युरिटी गार्ड नियर एवरी ब्लॉक बट कॅमेरा आसा हो शुअरली इशू घेतले आमी आतां लास्ट इयर कॅमेरा नाशिल्ले इन जुबली हॉल सुद्दां आज जुबली हॉलान कॅमेरा घाल्या जशें आमची गव्हर्मेंट कॉलेज जाल्ल्या कारणान थोडे प्रोसिजर स्लो जाता बट शुअरली जातली हळूहळू करून कामां विल सी टू इट किंवा सेफ्टी कन्सर्ना खातीर आमचे पॅनल तरी सदांच उबे आसतले विथ तूं म्हणटा सेक्युरिटी आहा म्हणून जेन्ना हांगा एंट्री मारता पळय कोणूच आडयना त्या आयडी स्टेट बँक आहा पळय तोय कोण आडयना सो कशी सेक्युरिटी आहा म्हणटा तूं ना सेक्युरिटी एज इन हांवें तुमकां सांगिल्लें सेक्युरिटी गार्ड्स आसतात हे करपाक युनिवर्सिटी आतां येदी व्हडली आसा की सगळ्या कडेन गेट्स घालपाक पॉसिबल ना SBI म्हणल्यार थंय गेट घालपाक ना आनी फ्रॉम ब्लॉक A टील ब्लॉक G पर्यंत जर तुम्ही पळयलें जाल्यार आतां थोडे कडेन स्कुलांनी आतां ब्लॉक F आसा गोवा बिझनेस स्कूल तातूंत सुद्दां गेट्स बंद करता रातच्यो देन ब्लॉक G आसा थंय गेट्स घालून बंद केल्ल्यो आसता सो दीस इज हॅपनिंग समवेर ह्या वर्सा आमी ट्राय करतले की सेफ्टी कन्सर्न तुमी जशें म्हणलां तशें बरे तरेन मातसो प्रोग्रेस करतले सेफ्टी कन्सर्नाचेर सुद्दां टुगेदर मोबाईल नेटवर्क इश्यूज कशें तुमी सो ताचेर 2 स्टेप्स घेवपाक येता मेजरली थ्रू कावन्सील सायड आयदर आमी प्रपोज करपाक येता टावर घालपा खातीर खंयच्या एका मोबायल नेटवर्काचे ऑर एल्स स्टुडंटा खातीर एक फ्री वायफाय जो फी आसतलो आतां स्टुडंटा खातीर वायफाय आसा गोवा युनिवर्सिटीन बट ते ओन्ली लॅपटॉपाक मेळटा आनी ताका एंटी व्हायरस जाय पडटा सो काम जें आसा तें स्टुडंट्साचेर जाता बट आतां इमर्जन्सी जर कोणाक कॉल करपाक जाय कॉल येता जाल्यार तेन्ना प्रॉब्लेम जाता सो तो प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करता तुमकां सांगलें अशें 2 तरेन जावपाक जाता एक तर वायफाय स्टुडंटा खातीर घालपाचो ऑर एल्स मोबायल टावर घालून नेटवर्क प्रोवायड करता टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी अंडर तुमी आनी कितें कितें एक्टिविटीज न्यू करपाक पळयता आमी लास्ट इयर सुद्दां खुबश्यो एक्टिविटीज स्टार्ट केल्ल्यो जशें की दांडिया नायट केल्ली आमी लास्ट इयर फन डेज केल्ले आनी एट अ स्टुडंट लेवल आमी आतां खूब डॉग्स आसा हांगा इन एंड अरावंड द कॅम्पस तांकां सुद्दां आमी फीड करतात सो अशे खुबशे इनिशिएटिव्स बारीक बारीक आसा जे आमी घेत आसतात सो बोथ म्हणल्यार कल्चरल सायड एज वेल एज स्पोर्ट्स सायड एज वेल एज सोशल कॉजा खातीरूय जे कितें आसा ते आमी घेतले आनी मेजर तुमकां सांगपाचें म्हणलें ह्या फावट आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प एक करतले गोवा युनिवर्सिटीन आनी भुरग्यांचे म्हणल्यार एक हे करतले एक चॅनल करतले जंय भुरग्यांचो ब्लड ग्रुप आमी घेतले आनी जेन्ना गरज पडटा कोणाकूय आसूं तो फ्रॉम फॅकल्टी आसूं टू सेक्युरिटी गार्ड तो कोणाकूय ऑर भुरग्यांच्या पेरंट्सांक आसूं जाल्यार आमकां एक डिटेल आसतली की बाबा कोणाचे ब्लड ग्रुप कितें आनी आमी ताका प्रपोज करपाक शकतले की बाबा तुमी ब्लड दिताले दियात म्हणून सो दॅट वी वील डू दीस इयर तो डेटा आमी कलेक्ट करतले भुरगे विलिंग आसा ते जॉइन जातले आमकां आयज 5 सप्टेंबर टिचर्स डे ताजेर तुका कितें सांगचें दिसता सो टिचर्स डे बद्दल सांगचें म्हणल्यार टिचर्स आर आमचे सगळ्यान व्हडले सपोर्टर केन्नाय कितें जालें म्हणटकीर आमी पयलीं वता ते टिचरींग कडेन वता सो सगळे टिचरींक हांव म्हणटा हॅप्पी टिचर्स डे तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमी सदांच आमकां अशें मोटिवेट करीत रावात आनी सदांच आमची हेल्प करात आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी बरे भशेन शिकयता आनी तुमच्या खातीर आमी वयर सरतले त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी हॅप्पी टिचर्स डे वन्स अगेन थँक्यू थँक्यू बॅनर घेवन जाल्यार